नमस्कार. हांव देवराज गावडे. दी गोवा टॉक्सच्या आयच्या एपिसोडात हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. समाजान वेगळ्यो समाजसेवी संस्था म्हणजे NGOs काम करीत आसता. समाजाच्या वेगळ्या घटकांक जेन्ना मदतीची गरज आसता तेन्ना समाजातले बरे लोक एकठांय येवन एखादी समाजसेवी संस्था उबी करून ताच्या माध्यमांतल्यान हो मदतीचो हात समाजाच्या ज्या घटकांक जाय आसता तो दीत आसता. अशाच ह्या लोकांक आणि अशा स्वयंसेवी संस्थांक आमी सज्जन शक्ती म्हणटा. अशा ह्या सज्जन शक्तीक सगळ्यां मुखार हाडप हो आमचो प्रामाणीक हेतू. त्याच निमतान दी गोवा टॉक्सच्या आयच्या एपिसोडात आमी एका अशाच स्वयंसेवी संस्थे बद्दल जाणून घेवपाचे आसा. ह्या स्वयंसेवी संस्थेचें नांव जावन आसा सेवा आणि आयच्या एपिसोडात आमी ह्या सेवा संस्थेचे फावंडिंग मेंबर आणि सध्याचे अध्यक्ष मच्छिंद्र शिरोडकर हांचे वांगडा गजाली करतले. तर कितें आसा ही संस्था, हे संस्थेचें काम कितें हें आमी मच्छिंद्र शिरोडकर हांच्या कडल्यानूच आयकुया. त्यान पयलीं आयज हांव पयलींच सांगता, ही व्हिडिओ बेगींतल्या बेगीन लायक करात. तुमचो हो बारीकसो लायक आमच्या खातीर खूब म्हत्वाचो आसा. व्हिडिओ सगळो पळोवन जाल्या उपरांत व्हिडिओ सकयल कमेंट करपाक विसरूं नाकात. तुमचे कितें प्रश्न बी आसा ते व्हिडिओ सकयल कमेंट सेक्शनान छापून दियात आनी सगळ्यात म्हत्वाचें, व्हिडिओ पळोवन जालो की व्हिडिओ चडांत चड लोकां मेरेन शेअर करात. चलात तर आनी आमी वेळ वगडावया नाका. आयचो व्हिडिओ रोखडो स्टार्ट करुया न्ही? क्यू म्युझिक. नमस्कार सगळ्यांक येवकार. दी गोवा टॉक्सच्या आयच्या एपिसोडात हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आयच्या ह्या खास एपिसोडाक सोयरे म्हणून आमच्या वांगडा आयज उलोवपाक आसा मच्छिंद्र शिरोडकर. मच्छिंद्र भाई नमस्कार. नमस्कार. कशें आसा? एकदम घट जाली दिवाळी बी कशी जाली? हय, दिवाळी एकदम मजेन जाली. दिवाळी म्हणजे आता पयलीं सारके तुमी हांगासर नरकासूर बी करतात काय ते कमी केला? हय, आता ते पयलीं परस खूब कमी जाल्या. ओके. पूण त्या वेळार चड मजा आसताली, चड नरकासूर घरान जाताले. हय. आता तशें पळोवपाक मेळना. हय. आता क्वचित तशें आनी तशी मजा ना. म्हणजे पयलीं सारके तशें दिवाळी ह्या वर्सा पावसूय पडलो. नेमको पावस पडलो ह्या फावटी सारकें. Yes, correct. आनी दिवाळी सगळी हें जाली आमची. Yes. कशें आसलें म्हणजे तुमचे ल्हानपणा बद्दल थोडें उलयात. ल्हानपण तुवेंच आतां सांगलें की हा. पयलीं घरान नरकासूर जाताले, वेगळें आसतालें वातावरण. आतां हय. फाटल्या 20-25 वर्सांन खूब बदल आमकां पळोवपाक Correct, मेळ्ळ्यात. correct. थोडें जर तूं उलयलें तुज्या ल्हानपणा बद्दल जाल्यार बरें जातलें. ल्हानपणान म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार एक तरी ह्या वाठाराचे जर तुमी हिस्ट्री पळयशात जाल्यार सगळे कश्टकरी समाजाचे कुळागर वाठारांतले. हम्म. आणि त्यात म्हणजे ह्या कम्युनिटीतले जर पळयले तुमी जाल्यार ह्या गांवांत जर पळयले जाल्यार सगळे अशे म्हणजे कश्ट करप, शिक्षण सुद्दां कशें घेतलां की काम करप, म्हणजे कुळागरान काम करप, मळ्यांनी काम करप आनी मागीर सकाळचे स्कुलान वचप आनी तेजे नंतर परत सांजचे काम करप, अशे तरेची जर्नी. आनी बालपण कशें आशिल्लें की एक चॅलेंजीस म्हणजे कशें आसा, एक ल्हानपणानूच आमकां एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची अशें म्हणा निसर्गान आमकां एक ती ऑपॉर्च्युनिटी दिली अशें म्हणपाक शकता आमी. कारण कित्याक की अशें म्हणटात की कमी वयाचेर जर जबाबदारी घेवपाची जर पडले जाल्यार तूं बरो ल्हान वयाचेर तूं बरो एक तयार जाता व्यक्ती अशें म्हणटा. बरोबर आसा. सो तेज्या खातीर ती एक आमी गजाली पळयता आसतना म्हणजे कशें आसा, घरान बॅकग्रावंड तसो शिक्षणाचो कांयच ना. शिक्षणाचो बॅकग्रावंड कांयच ना. आनी ह्या जर्नीन वयतना की आमकां घरा कडेन सांगताले की शिक्षण म्हत्वाचें आसा, शिक्षण घेवपाक जाय, कितें शिक्षण घेवपाक जाय, कशें शिक्षण घेवपाक जाय तें सांगपी गायड करपी कोण ना. पूण पेरंट्स जरी जेंचे बॅकग्रावंड शिक्षण जरी ना जाल्यार सदांच प्रेरीत करपी शिक्षणाक. आनी परिस्थिती एकदम गरीब म्हणजे त्या टायमार जर पळयत जाल्यार आवय बापायन आमकां जेवणा खाणाक केन्ना कमी केलें ना, शिक्षणाकूय कमी केलें ना. पूण कश्ट करून हें करचें पडटलें. जशें की आमची ल्हानपणाची शिक्षण बालवाडी, तेजे नंतर प्रायमरी आमची गव्हर्मेंट प्रायमरी, मागीर हाय स्कूल, हाय सेकंडरी अशी जर्नी जी जाली ती सगळी चलतूच म्हणजे स्कुलान आमी चलत
बालवाडीच्यान प्रायमरी आमचे गव्हर्मेंट प्रायमरी जाली किंवा हायस्कूल जाले किंवा हायर सेकंडरी जाली किंवा कॉलेज म्हणा ग्रॅज्युएशन पर्यंत चलत आमची जर्नी. आणि ती जर्नी करत असताना की कुळागरान काम करप, मळ्यांनी काम करप आणि शिक्षण घेवप अशे तरेची जर्नी. आणि जशें आत्तां म्हटलें की बॅकग्राऊंड एज्युकेटेड आशिल्लो कोणूच ना. जर शिक्षण करपाक जाय म्हणटकीर कोण तरी आमचे बरोबर वयता, तेजे बरोबर आमी शिकत अशे गेले. आणि एकंदर म्हणजे तुम्ही आत्तां जशें आमी म्हणलें दिवाळीचो उल्लेख केलो की त्या वेळाचेर आमच्याच गांवां मदीं आमचेच जे भुरगे आसा तेंचे मदीं खेळप, नरकासूर त्या त्या टायमार म्हणल्यार आमकां नरकासूर सामके घराघरांनी करप एक वेगळे तरेची उर्जा. त्याच बरोबर आमी खेळपाक सगळे तरेचे खेळ. आतां तुमी जर ल्हानपणान जर आमकां पळयात म्हणजे तेन्नाच्यान मातशी जर्नी जर जाली अशें जर पळयात जाल्यार कितें करप हें कळनाशिल्लें पूण कितें दिता तें जातालें. म्हणजे शिक्षण करपाक जाय कसलें शिक्षण घेतलें जाल्यार तेंवूय जाता. स्पोर्ट्सान गेले जर कसलोय खेळ दिता जाल्यार तोवूय करपाक जाता. जर आमी स्टेजीचेर गेलो ऑन स्टेज गेले जर कल्चरल घेता तेवूय जाता. त्याच बरोबर आमच्या आतां ह्या अंत्रुज म्हाल म्हणटकीर एक आमची कलाकाराची खाण. एकदम. सो तो तितून कशें आसा आमकां शिकोवपाक बी अशें कोण मेळनाशिल्लें म्हणजे त्या टायमार जर तशी परिस्थिती नाशिल्ली. पूण आमी नॅच्युरली म्हणजे कशें आसा एक तरी आमच्या हांगा दैवत अंत्रुज महाल तशें वातावरण. सो आमी तें पळोवन शिकप आत्मसात करप म्हणजे जशें की ढोल ताशे वाजोवप, शामेळ घुमट कासाळें वाजोवप. बरोबर. कळ्ळें. किंवा अन्य कसली वाद्यां ती फक्त आमी आयकोन आनी पळोवन तें वाजोवप आनी तश्शें वाजोवप. पूण त्या वेळार सुद्दां गायड करपी कोण नाशिल्ले. पूण आमी सगळे तरेचे कितें करता कितें करप तें खबर नाशिल्लें पूण कितें जाता मेळटा तो घेवप. हय तुवें म्हटलें की ल्हानपणाच्यान जबाबदारी तुमकां पळोवपाक मेळ्ळी की ल्हानपणाकूच जबाबदारीची जाणीव तुमकां जाली. आनी खूब चॅलेंजीस पळयल्यो तुवें आतां थोड्यो मेन्शन केल्यो की चलत स्कुलाक वयचें पडटालें. आयज आमकां सगळ्यांक बालरथ पळोवपाक मेळटा. कदाचित अभ्यास करपाचो आसल्यार कदाचित लायब्ररींत बी वचपाक पडटा आसलें. आयज सगळें बोटाच्या एकदम हाताच्या बोटाचेर सगळें स्मार्टफोनाचेर सगळें पळोवपाक मेळटा. अश्यो जर काही तुवें चॅलेंजीस जर मेन्शन केल्यो की ज्यो तुमकां आसल्यो पूण आयज तें कांयच पळोवपाक मेळना. आयज खूब सोंपें जालां आतांच्या विद्यार्थ्यां खातीर किंवा युवा खातीर. जर तूं जर एक्सप्लेन करीत थोडें जाल्यार बरें जातलें. आतां जर तुमी तशें म्हणलें आयज इतकी इजी सगळ्यो गजाली जाल्ल्यो आसा की आयज एका क्लिकाचेर म्हणजे आयज मोबायल म्हणटा तो प्रकार जो आसा प्रत्येकाचे म्हणजे कितके गरीब जर असले जाल्यार तेज्या घरांत मोबायल आसा, इंटरनेट आसा. सो तेज्या खातीर गुगल मारल्यार मेळटा. पूण त्या वेळाचेर मोबायल चड आमच्या घरांत फोनूय ना. तेजे नंतर आत्तां आमकां ट्रान्सपोर्ट कनेक्टिविटी दिसता, रोड दिसता. अदरवायज आमकां जर तुमी पळयशात जे हांव आतां स्थानान रावता कितके आमकां जवळ जवळ 7-8 किलोमिटर 10 किलोमिटराचेर कितें करपाक जाय जाल्यार चलत वयचें पडटलें. बापरे. स्कुलानूय आमकां चलत कितें मार्केटींग हाडटले म्हणजे कितें सामान हाडटले चलत. सो शिक्षणाचो तरी हेंच ना म्हणजे कुळागर वाठार कुळागरांतल्यान येवपाक जाय. लायटी तश्यो ना जशें आतां दिसता तशें. आतां खूब डेव्हलपमेंट दिसता. सो काळखान आमी चलत येवप आनी शिक्षणाच्या मळाचेर म्हणटा चॅलेंजीस खूब आशिल्ल्यो. कारण कितें आसा जर आमकां कितें हाडटलो म्हणजे आमचें कडधान्य सुद्दां हाडटलो जाल्यार आमकां तें वेवस्थीत प्लान करून हाडचें पडटलें जेणे करून रात जाली की आमकां कुळागरांतल्यान व्हाळांतल्यान तशें आमकां वयचें पडटलें. आनी तेज्या खातीर आमी कितें करताले खूब चलचें पडटालें. लायटी ना. सो आमी कितें करताले पडटालें की परत टायम आमचो येता म्हणटकीर कितकें तें हाडून दवरप किंवा परत जाय पडलें जाल्यार मागीर वचप जाता. आनी जें सगळें आसा तें माथ्यार मारून हाडप, हातीन धरून हाडप. कारण गाडयो ना. गाडयो आमचे कडेन त्या टायमार तशी नाशिल्लीच वेवस्था. पूण गाडी जरी आसली जाल्यार वर येना हांगसर येना कित्याक रस्ते ना. बरोबर. सो अश्यो चॅलेंजीस आसा की शिक्षण जर घेतलो जाल्यार जें कितें आमी स्कुलान शिकता तितक्यात घेवचें पडटलें. ट्युशन म्हणटा तो प्रकार नाशिल्लो. आयज तें एकदम फॅशनेबल जाल्लें आसा. सो दुसरी गजाल अशें आसा की आतां आमी जर पळयतात की एन नंबर्स ऑफ चॅलेंजीस म्हणजे जशें आमी पळयतात की आयज आमकां सगळें अवेलेबल आसा. म्हणजे फोनाचेर आमकां अवेलेबल आसा किंवा आमकां गुगलाचेर अवेलेबल आसा. त्याच बरोबर जशें जशें आयज कोणी फोन मारलो जाल्यार पावता. पूण त्या वेळाचेर अशें आशिल्लें की कोणाच कडेन फोन ना. जर खंयच्याय व्यक्तीक जर मेळपाचें आशिल्लें जाल्यार पर्सनली तुका वयचें पडटलें. म्हणजे ते जर्नी जी आसा जी तेका वचपा खातीर जो टायम वेस्ट जातालो. कनेक्टिविटी ना न्ही. कनेक्टिविटी कमी आसली. आनी खरेंच म्हणजे आमचे प्रिवियस जे जनरेशन आशिल्लें त्यांनी खूब चॅलेंजीस पळयल्यो. आनी तुवें जशें म्हटलें सुरवातेकूच मेन्शन केलें की चॅलेंजीस पळयले म्हणून सेन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ती तांकां खूब ल्हान वयाच्यान पळोवपाक मेळ्ळी. आनी आमच्या एकूणच भारतीय संस्कृतीन आनी हिंदू धर्मान सेवा हो जो शब्द आसा ताका खूब डीप रुटेड मिनींग आसा.
आणि तुवें जशें म्हटलें की ल्हानपणाच्यान तूं चॅलेंजीस पळयत येयल्लो, समाजा समोर जी आव्हानां तुवें पळयलीं तितूंतल्यान हो सेवा जो शब्द आसा तो तुज्या आंगान नक्कीच भिनला आसतलो. तो तुज्या खातीर सेवा शब्दाचो मिनींग कितें तुज्या खातीर? सेवा म्हणल्यार आमी सर्वीस म्हणटा की सेवा धर्म आमी जेन्ना केन्नाय म्हणटा केन्ना अशें एक आतां विचारान येता. सो सेवा म्हणलें की आमच्या मनान पयलीं येता की एक निस्वार्थी सर्वीस दिवप. आणि हो शब्द आयलो कसो तो तरी एक सांगता. म्हणजे एक तरी आमी सोशल कॉन्ट्रिब्युशन करपाचें अशें आमचे जे कॉलेज फ्रेंड जे आमची जर्नी जाली जे आमी म्हणटात की जशें म्हाजें चलत सगळें शिक्षण जालें पूण त्याच बरोबर वेगळ्या वेगळ्या सगळे तरेचे म्हणजे बुद्धिमताचे म्हणा कास्टाचे म्हणा वेगळ्या वेगळ्या तरेचे लोक थंय मेळप जाले. आणि ते करता आसतना आमी आमची स्कुलाची जर्नी हायर सेकंडरी जर्नी आनी कॉलेजी जर्नी असे जे आमचे काही ग्रुप आमचे जाला बरें बॉन्डिंग जालें. आणि ते बॉन्डिंग जाले नंतर थंय आमी कॉलेजीन जेन्ना मेळ्ळे जे आमी एक्टिविटीज करताले म्हणजे स्पोर्ट्स म्हणा कल्चरल एक्टिविटीज म्हणा एज्युकेशन म्हणा आणि ते आमचे एक बरें बॉन्डिंग जाले नंतर सो अशें दिसपाक लागलें की जेन्ना आमी ग्रॅज्युएशनाचे पास आउट जाताले सो आतां आमी स्कॅटर जातले काय कितें एक बरी प्रोडक्टीव एनर्जी म्हणजे कसलेच तरेचें व्यसन ना. व्यसन कसलें तर कितें तरी करपाचें म्हणजे कोणाक हेल्पफूल जावपाचें किंवा स्पोर्ट्स घेतलो कल्चर घेतले स्टेज गाजोवपाचें अशे तरेचे विशय आमचे मदीं चलताले. आणि हांवेंच असो विशय काडलो की एक बरे तरेची आमची फ्रेंडशीप जी आसा बरें कार्य आमी बरे सोसायटी खातीर बरें करूंक शकता. कित्याक एवरी सेंडऑपाक एक गजाल जाताली म्हणजे 10थाक आसूं 12थाक आसूं ग्रॅज्युएशनाक आसूं कितें म्हणटाले एक टीचर सांगताले सेंडऑपाक की तुमी समाजा कडल्यान खूब कितें घेतलेलें आसा तुमी आतां आनी फुडें पावतले खूब जोडटले सोसायटी कडल्यान खूब कितें घेतलेलें आहा आनी तुमी तुमचो काळ आसा आतां दिवपाचो म्हणजे देणे म्हणून तुमी कितें तरी कार्य करपाक जाय. सो ते 10th 12थाक आमकां लक्षान आयलें ना पूण अप टू ग्रॅज्युएशनाक आयले तेन्ना मातशें आमी सिरियस जाले आनी हेजेर विचार करपाक लागलो. आणि जी जर्नी आमी जी पळयताले जशें की आत्तां आमकां खूब टफ लागले किंवा डिफिकल्टी लागली की त्या वेळार जशें हांवें पयलीं नमूद केलें की गायड करपी कोण नाशिल्लो आमकां सांगपी कोण नाशिल्लो. म्हणून कितें आसा शिक्षण सुद्दां कितें घेवप म्हणजे कोण तरी आदार मेळटा कोण तरी बरोबर आसा तशें शिक्षण घेतलें एक्झॅक्ट हें जाय तें जाय. आनी मागीर कितें जालें हांव ह्यावूय फिल्डान शिक्षण घेतलें तेवूय फिल्डान शिक्षण घेतलें आनी शिक्षण घेत रावलो तितून लॉस कांय जालें ना उदरगत जालीच पूण प्रॉपर गायडन्स मेळना. आतां जशें हांवें पयलीं म्हटलें की सेवा हो विशय जेन्ना नांव आयलो जाल्यार आमी एक निस्वार्थान सर्वीस करप लोकांक एक बरो आदार करप आणि ते सुरवात कशें करप तर आमी एकठांय रावले आनी जमता तशें आमी काम करप. आतां कितें काम करप कशें काम करप ती NGO काडप संस्था काडप असो विशय त्या टायमार नाशिल्लो. विशय असो इतकोच आशिल्लो की आमी बरे लोक आसा प्रोडक्टीव लोक आसा निस्वार्थी लोक आसा आणि आमी एक वेगळे उर्जेचे कळ्ळें न्ही क्रिएटीव अशे भुरगे. सो हे खंय तरी लूज जावचें न्ही आनी ताका लागून हांवें तांकां आमच्या फ्रेंडाक सगळ्यांक म्हटलें. आनी एक विशय असो आशिल्लो की सगळ्यां मदीं सगळे जे फ्रेंड आशिल्ले की हांव एक व्यक्ती जो आशिल्लो सगळ्यां बरोबर बरो मिसळ जालो आनी हांवें विशय म्हणलो की सगळे बसून बी आयकप जातालें. सो तशेंच जाल्या नंतर मागीर हो विशय एकदां मांडलो सो तेन्ना ओके म्हटलें रॉ आयडियासांनी पळोवया आमी एक्सपेरिमेंटल बेसीस ट्राय करुया. ग्रॅज्युएशन पास आउट जालें तेच्या नंतर थोडे हायर एज्युकेशनाक गेले थोडे प्रायवेटान लागले थोडे आपआपले कितें करपाक लागले थोडे गव्हर्मेंट एम्प्लॉय जाले. सो आमी तेन्ना थोडेच मोजकेच काही गजाली घेतल्यो जशें की आमी ठरयलें की पयल्यान पयलीं आमी आमचे भितरूच आमच्या फॅमिलीन आमच्या घरांतल्या लोकांक जें कितें आमी शिक्षण घेतलां तें आमी कशें युटिलायज करप कोणाक कशें गायड करप जशें की बेजीक एप्लिकेशन फॉर्म भरपाक जाय जाल्यार तें आमी करपाक शकता किंवा कोणाक तरी आमची नॉलेज शेअर करपाक जाय जाल्यार ती आमी करूंक शकता. त्याच बरोबर वेगळी वेगळी डिपार्टमेंटां आसा वेगळे वेगळे तितून आमकां सर्टिफिकेट आसतले इनकम सर्टिफिकेट रेजिडेंस सर्टिफिकेट कास्ट सर्टिफिकेट अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो ज्यो सामकी इम्पॉर्टंट आसा ज्यो फाल्यां सकाळीं तूं एम्प्लॉयमेंटाक वयतलो किंवा तुज्या डॉक्युमेंटेशन पॉयंट ऑफ व्यू ह्यो आमी गजाली करुया. आनी तशेंच कोण शिकलेलो आसा जर पेपराचेर कितें एडवर्टायज जाता प्रायवेट त्यो आमी शेअर करप आनी जाता जाल्यार ताका आमचे कडेन जाता तशें मार्गदर्शन इतकें आमी स्टार्ट केलें जवळ जवळ 2005 आनी 2006. तें करता करता कितें जालें की आमी आनी मातशें बॉन्डिंग आमचें त्या लेवलाचेर आयली आनी मातसो एक्सायटमेंट वाडलो आनी जुळपाक लागलें आनी नवी नवी आयडियाज येवपाक लागले आमकां
आणि त्यो आमी हळू हळू स्लोली ग्रॅज्युअली कशें जमता, जसो टायम मेळटा तशें आमी ते फुडें व्हेले. आणि मागीर आमी ते करता करता जेन्ना आमी म्हटलें की आतां आमी बरें बॉन्डिंग जालां आमचें, आमी वेवस्थीत वयता, ज्यो एक्सपेरिमेंटल बेजीस आमी ज्यो गजाली केल्या त्यो आतां आमी फुडें मार्गाक बरें लार्जर स्केलीचेर लावया आनी प्रोडक्टीव काम करुया. तें करता आसतना मागीर आमी बसोया म्हटलें, बसले आमी तेजेर विचार विनिमय केलो आणि काही गजाली आमी तेजेर विचार करता आसतना कोवीड आयलो. कोवीड आयलो म्हणटरी कितें जालें की फस्टूच कोवीड. कितें करप, कशें करप, कितको टायम वयतलो, फुडें कितें जातलें, कोण उरतलो कोण उरपाना हेजो विशय ना. सो आमी मातशे थंय थांबले आणि तेन्ना ते सगळे गोंधळ पयस जाल्यार आमी म्हटलें ओके लेट अस सी, म्हणजे जर ह्या भुंयेचेर आमी जर जल्मल्या आनी आमच्या हातीन जर कितें बरे गजाली जावपाचे आसा जाल्यार लेट अस सी, पळोवया ह्या मारामारीच्यान आमी भायर सरले जाल्यार नक्कीच आमच्या हातीन कितें तरी जातलें आनी आमी कितें तरी बरें वंडर करुया. सो अशें कोवीड फुडें वयता वयता मातशें बरें नॉर्मल जालें, जाग्यार आयले आणि मातशें स्कॅटर्ड जालें, म्हणजे सगळे लोक भिताले तेन्ना. एकदम. सो तेन्ना भिवप जातालें. सो आमी तरी पूण फोनाचेर इन टच आशिल्ले, सगळे एकामेकाची काळजी घेताले, प्रिकॉशनरी मेजर्स कितें आसा ते बरें. आनी आमी जशें ठरलेलें त्या प्रमाणे आमी एकामेकाक गायड करप, आमचे कडेन जमता तशें आमचो नेटवर्क जालो तसो आमी गायड करप, असो विशय चलतालो. आनी मागीर ते जाल्या नंतर परत एकदां मेळ्ळे आमी, परत मेळ्ळे. तेजे नंतर इतकी जी जर्नी आशिल्ली म्हणजे 2005-06 जवळ जवळ आमी 2016-17 आमी ते ऑलरेडी फायनलायज करपाचें, रजिस्ट्रेशन करपाचें. जें कितें आमी चिंतता, जें आमी करपाक सोदता तें आमी सारकें आसा काय ना. कारण आमचे भुरगे मत आशिल्लें, म्हणजे तेन्ना आमी पास आवट जाल्ले आनी एनर्जी चड आसता. सो ते आमी करता करता पळोवया अशें मॅच्युरिटी लेवलाचेर वयता. सो ते जाल्या नंतरूच आमी मागीर तो विशय घेतलो असो मिटींग. जशें तुवें म्हटलें पळय, सेवा भावनेच्यान तुमी जें काम सगळें सुरू केलें आनी तातूंतल्यानूच तुमी आतां सेवा नांवाची संघटना उबी केली. एक स्टेप फाटल्यान घेवपाक सोदता. तुवें म्हटलें की हे सगळ्याची जी बुन्याद आशिल्ली ती तुमची फ्रेंडशीप आशिल्ली. 4 फ्रेंड एकठांय येयले आनी 4 फ्रेंडांनी जेन्ना विचार केलो कितें तरी वेगळें करपाक जाय आनी कितें तरी प्रोडक्टीव करपाक जाय, थंयच्यान हे जे बारीकशे तुमी जे पळय बी रोयल्लें आयज तेजे सेवा ह्या एनजीओच्या माध्यमांतल्यान एक मोठे वृक्ष तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार पळोवपाक मेळटा. आनी लागींची गजाल न्ही, तुमी सांगले 2005ची गजाल म्हणून. हांव आतां स्कुलान शिकयता, 2005 न जल्मल्ली कितलीशींच भुरगीं पळोवपाक मेळटा म्हाका. सो म्हणजे खूब पयलींची गजाल आसा. तर फ्रेंडशीप किंवा फ्रेंड सर्कल कशें आसपाक जाय, कितली इम्पॉर्टंट आसा. म्हणजे उदाहरण जर दिवपाक जाल्यार महाभारतान बेस्ट फ्रेंडाची आमकां 2 उदाहरणां पळोवपाक मेळटा. एक आशिल्लो कर्ण, जेणे शेवट मेरेन आपलो जो फ्रेंडशीप जी आसा ती केन्ना सोडली ना, आनी दुसरो आशिल्लो कृष्ण, जेणे आपली शेवट पर्यंत फ्रेंडशीप सोडली ना. दोगांनी सेम कामां केलीं. एक मित्र म्हणून आपल्या मित्रा प्रती तेणी एकदम म्हणजे शेवटच्या क्षणा पर्यंत ताका साथ दिली. पूण एक आशिल्लो धर्माच्या वटेन, एक अधर्माच्या वटेन आशिल्लो. तर तुवें जर फ्रेंडाचें उदाहरण दिलें, कशें आसपाक जाय, फ्रेंड सर्कल कशें आसचें. एक्चुअली अत्यंत तुम्ही एक बरो मुद्दो हाडलो मुखार. जर फ्रेंडशिपीचे नाते आणि जर आमी म्हणटा की प्रामाणीक आणि कर्तव्याचे जर पळयत जाल्यार कर्ण आपले कर्तव्य आणि प्रामाणिकपणान फ्रेंडशिपेन आशिल्लो. पूण आमी म्हणटा जे जाणटे म्हणटा म्हणजे संगत ही सदांच जाणटे म्हणटाले की बरी संगत आसची, बरे संगतीन एनवायरमेंटान गेले जाल्यार बरें फुलता, बरो जाग्यार पावतलो. आणि इतको टॅलंटेड कर्ण, इतको धानशूर आशिल्लो, इतको टॅलंट आशिल्लो, तेजे इतको पळयत जाल्यार धानशूर कोणूच ना. पूण कितें जालें की अधर्माच्या हितून ग्रुपान किंवा संगत जी आशिल्ली ती एक वेगळे तरेची, म्हणजे जे आमचे जाणटे म्हणटा तशें, तेका लागून तो वेगळे हितून रावले. सो तेका लागून आमी जे फ्रेंडशीप आशिल्ली जी आमची ती आमी एक बरे विचाराचे पॉझिटिव्ह वायब्स आशिल्ले, जे पॉझिटिव्ह विचारान वचपी आणि बरे घडोवपी, जेका आमी पयलींच म्हणलें की एक तर निस्वार्थ आशिल्ले आमचे. दुसरी गजाल आशिल्ले आमी व्यसनी, निर्व्यसनी. आणि तिसरी गजाल आमी सामके क्रिएटीव. म्हणजे ही जी संगत आमची जी आशिल्ली, जी एक बरे प्रोडक्टीव करपाची एक वायब्स येतालीच. आणि जशे जाणटे म्हणटाले ते आमकां त्या टायमार घडनाशिल्ले की संगत ही बरी आसची, आणि ती संगत आमची बरी आशिल्ली, संगतीची आमची फ्रेंडशीप आशिल्ली. ही आमची कालांतरान आतां तरी आमकां स्पश्टता जाल्ली आसा. सो आमी ही जेन्ना आमी आयले आणि ती सेवा हो नांव मागीर जालें, पूण आमी प्रोडक्टीव काम करपाक जेन्ना मुखार आयले तेन्ना
प्रत्येकाच्या मनान एक सुद्धा नेगेटिव्ह नाशिल्ले. आणि जी गजाल आमी हे विशय घेवन मुखार वयताले की आमचें एक विजन, जाल्यार पयले क्षणान येस वील डू इट असो विशय आसतालो. सो सेवा सेवा एनजीओक ना सेवा दवरपाचें केन्ना ठरलें किंवा कित्या वयल्यान ठरलें? हय. सो तेच म्हणटा की आमी 16-17 बसले. कोविड आयले नंतर डिस्कशनान व्हडलेशें जालें ना. ड्राफ्ट केले. मागीर तेजे नंतर आमी जवळ जवळ परत 20-21 परत बसले. सो एक 20-21 जेन्ना बसले आमी, तेन्ना जवळ जवळ आमी तेजेर डिटेल केले. आमी ते डिटेल बसले. कित्याक आमी खुबशे प्रिकॉशनरी मेजर्स घेतले. म्हणजे कशें, आमी खुबशे संस्था पळयता की संस्था उबी करप इजी. खंयची देवस्थानां आसतलीं, क्लब्स आसतले किंवा कसलोय ग्रूप आसतले एसोसिएशन. सो ते करप इजी, पूण ते मेंटेन करप आनी कित्याक लागून जे बाबा डावनफॉल येता, कित्याक कॉलेप्स जाता, हेजेर आमी बारकायेन विचार केलो. आनी तशें आमी बायलॉज आमचे तयार केले, जेणे करून आमकां फुडें वचोन ते कोणाकूच त्रास जावचे न्ही. आनी तें करता आसतना आमी एक मात्र सेवा सेवा म्हणजे सेवा भाव असो विशय येतालो. सर्वीस करपाचें, सर्वीस. सो सगळेच म्हणटालो की आमी निस्वार्थी करपाचे आनी बरें सर्वीस दिवपाची लोकांक. सो आमी सर्वीस सर्वीस करता आमी सेवात नांव, म्हणजे मराठीन सेवा जाता आनी अशें करून तेजेर चर्चा जाली. सेवात नांव धरपाचें काय हाणी नांव धरपाचें, ह्या नांवाचेरूय खूब आमची चर्चा जाली. जवळ जवळ आमकां नांव फायनल करपाक इजिली येवना तें. म्हणजे तुमी जर आमचें कितेंय कॉन्टेंट पळयात, आतां सेवाच नांव करपाक जवळ जवळ आमकां 3-4 म्हयने तेजेर डिस्कशनूच जालें. म्हणजे आनीकूय नांवां वेगळी वेगळी आशिल्लीं. सो तितून मागीर सेवा हें नांव आमी केलें आनी तेजें एब्रिविएशनूय आमी दवरलें की सोशली एंगेज्ड व्हॉलेंटियर एसोसिएशन. कारण कित्याक सेवा हें जें नांव आसा तितूनूच आमचे व्हॉलेंटियर्स आसा. म्हणजे आमी कितें म्हणटा की स्वताहून व्हॉलेंटरली दिसपाक जाय की निस्वार्थान आमी काम करपाक जाय. सो व्हॉलेंटरली आमी येवपाक जाय आनी व्हॉलेंटरली काम करपाक जाय. जर कितें आमची आशा आसा ती मागीर निराशा जाता. सो तेका लागून आमी कितें म्हटलें की आमी काही गजाली धरल्यो की आमी एक विजन आनी मिशन सेट केलें. कितें म्हणून विजन आमी कितें धरलें, टू हेल्प द पीपल टू हेल्प देमसेल्फ. प्रत्येक व्यक्ती जो आसा आपल्या पांयार उबो रावपाक तेका आमी मदत करुया. आनी आमचें मिशन जें आसा टू रीच आउट द कॉमन पीपल, गरजवंत लोकां मेरेन पावप. आनी आमी आमचो एक हें म्हणटा की जंय कमी थंय आमी. इन्फ्लुएन्शियल लोक आसा, सगळे सगळे मेळटा तें बरें आसा. आमी एक तरी आमी संस्था आमी अशें ठरयलें की ही संस्था कोणाच कडेन कॉम्पिटिशन करपाक काडिना किंवा कोणाक दाखोवपाक आमी करिना. आमकां कितें करपाक जाय, जंय खंय कमी आसा, जाका खंय गरज आसा, थंय आमी लक्ष केंद्रीत करुया. आनी तें आमी सुरवात खंयच्यान करुया, तर आमच्या फॅमिलींतल्यान करुया, आमच्या भितरल्यान करुया. आनी अशें करून आमी आमचें विजन, मिशन हें आमी आमचें अधोरेखीत केलें. त्याच बरोबर आमी कितें केलें की आमी स्वामी विवेकानंद जो आसा, आमी यूथ आसल्या कारणान आमी तेका आमचो आदर्श, आमचो आयडल आनी तेज्या विचारान आमी वचपाचें ठरयलें. आनी तेजे खातीर आमचे तुमी फ्लायर पळया किंवा आमचे बाकीचे कितें गजाली पळयत जाल्यार आमचो स्वामी विवेकानंद हो आमचो फर्स्ट फ्रंटेजेर आसतलोच. कितें आमचे जे ट्रॉफी आसूं किंवा आमचे कितें आसूं तें आमी आमचें एक सिंबॉलीक असो धरलो. त्याच बरोबर मागीर तेजेर आमी लोगोचेर काम केलें. लोगोक एक हें करपा खातीर एक टॅग लायन दिली आमी आमची, सो कळपा खातीर. आनी टू हेल्प द पीपल टू हेल्प देमसेल्फ म्हणल्यार कितें, ही संस्था एक दुकान अशें काडप ना. ही संस्था ही डिपेंडंट अशें करप ना. म्हणजे कितें, लोक हांगा येतले म्हणजे जे आत्ता पर्यंत जे सोशल एक्टिविटीज करता, एक दुकान घालता तो तेजे कडेन येता, कळ्ळें तुका. दुकान अशें म्हणना हांव, पूण एक ते एक पॉयंट आसता आनी तो थंय येता, मागीर तो थंय येवन सगळें करता. एक सर्टिफिकेट करपा जाल्यार सगळें करता वयता, परत ती सर्टिफिकेट करपाक जाय जाल्यार परत ताका येवचो पडटा. म्हणटकीर आमी कितें केलें की प्रत्येक व्यक्ती जाका बरोवपाक आनी वाचपाक येता किंवा ताका येना जाल्यार तें आमी तितके तरी करुया. आनी ते जे स्वताचे डॉक्युमेंटेशन ताका पयलीं सुरवात करुया. तेज्या पयलीं तेजें कितें जाय, तेज्या घरान कितें जाय, तेज्या अवती भोवती कितें जाय, सो तेजी ज्यो गजाली आसा तेणी स्वता त्यो करप. आतां जशें हांवें फाटीं म्हटलें की आमकां गायड करपी कोण नाशिल्लो, सो आमी कितें करुया, एक असो तरेचो प्लॅटफॉर्म जो जाका निराधार आसा किंवा जंय कमी थंय आमी म्हणटा जो खंय कमी आसा ताका एक तरेचो हो आधार, म्हजो ताका मातसो असो पुश करपा खातीर. कित्याक म्हाका केन्नाय दिसतालें की त्या टायमार आमकां कोणी तरी मातसो असो आधार दिलो किंवा मातसो असो पुश केल्लो जाल्यार आनी कितें तरी जातलें आशिल्लें. सो तो प्लॅटफॉर्म हांवें हांगासर उबो केलो आनी तो आधाराचेर म्हणजे आतां एक सर्टिफिकेट सपोज तो घेवपाक वयता खंयचो मनीस, आनी थंय कितें जाता, तो अशें घरा कडेन तो करता, पूण ऑफिसान गेल्या नंतर एक ते वेगळे तरेची ताका भंय आसता. आनी थंय गेलो की तो दुसरो मनीस तेजेर बेश्टोच आवाज करता आनी ते म्हणटा ती सर्टिफिकेटू नाका कांय नाका अशे विशय जाता. म्हणटरी आमी कितें करता, आमी त्या भुरग्याक
किंवा त्या व्यक्ती कोणाकूय असो तो ताका आमी कॉन्फिडन्स दिवप, ताका एक बॅकअप दिवप, हे असो आमचो सेवाचो एक प्लॅटफॉर्म गेलो. आनी थंय जर तूं तुज्या पावलाचेर कर, कितें कळना तें विचार, आनी तूं खंय आडवता किंवा तुका कोण आडयता जाल्यार तूं तुजे बरोबर आमी आसा, तूं आमचे नजरेन हाड, आमी तुका ते तुजे पांयार उबा रावपा खातीर तुका कितें जावपाक शकता जे आमकां शक्य आसा तितके आमी तुका प्रयत्न करता. अशे तरेचो आमचो हो प्रवास. तुवें म्हटलें की म्हणजे 2005च्यान विचार आशिल्लो, नंतर फॉर्मली रजिस्टर करून एक संस्था रुपान काम करपाक सुरवात करपाक तुमकां सादारण 15-20 वर्सां गेली. 15 वर्सां तरी निदान गेली. नंतर फाटली 4-5 वर्सां तुमी एक्टिवली रजिस्टर्ड संस्था म्हणून आतां एक्टिवली काम करता. सो सुरवातीक तुमी फ्रेंड्सांनी मेळून सुरवात केल्ली, पूण नंतर जेन्ना संस्था वाडपाक लागली, नवीन लोक येवपाक लागले, जाल्यार मागीर तुमचें विजन तुमी तांकां कशें दितात? म्हणजे फ्रेंड्स एकठांय येवन काम करप एक वेगळी गजाल आसता, तेंचें बॉन्डिंग आसता, सादारण टायम स्पेंड केल्लो आसता आनी एकमेकांचें खबर आसता, हो बाबा असो वागता, हेजी पॉझिटिव्ह आसा, नेगेटिव्ह आसा, हो हें काम बरें करपाक शकता, हें काम तेजे कडेन जायना. फ्रेंड्सा बरोबर बरें आसता, पूण जेन्ना नवीन लोक तुमकां संस्थेक जोडपाक येयले केन्ना किंवा तांकां जोडपाचें आसा जाल्यार तुमी तांकां तुमचें विजन कशें दितात, खंयच्या माध्यमांतल्यान दिता? एक तरी तुमी एकदम बरो प्रश्न केलो. एक तरी कशें आसा, आमी जें कितें आसा जें आमी लोकांक घडोवपाक गेले, सो आमी कोणाच कडल्यान पयशेय घेना आनी कोणाक आमी पयशेय दिना. आमी कितें म्हणटा की जेका गरज आसा ताका आमी आदार करता, आनी जे आमकां दिसता म्हणजे सोसायटीन हें कमी आसा, हेजेर आमी काम करपाक शकता काय कितें, ते पर्यंत आमी काम करता. आनी जशें सोसायटीन कितें रिक्वायरमेंट आसा तांकां आमी विचारता. बाबा आतां फॉर एग्जाम्पल की आतां गव्हर्मेंटाच्यो खूब स्किमी आसा, पूण तुमी जर तळागाळांत वचत जाल्यार तांकां कांयच खबर ना. सो ते काम आमी करता त्या गांवांत वयता तेन्ना आमकां कळटा की बाबा ते सांगता आमकां की आमकां हें खबर ना, तें खबर ना. सो तेंच्या रिक्वायरमेंटा प्रमाणे आमी त्यो गजाली लावप, म्हणजे ते कॅम्प लायता किंवा ट्रेनिंग सेशन लायता अशें. आतां जे आमी आमची सेवा म्हणून कितें आसा तें आमी तेंच्या मुखार दवरता. आनी आमची ट्रान्सपरन्सी आसा. आमी कितें म्हणटा की आतां आमी जे फ्रेंड सर्कल मेळून ऑफिस बेर रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा, तें एक ऑफिस प्रोसिजर म्हणून केल्लें आसा. पूण हांगा जो प्रत्येक व्यक्ती आसा तो इक्वलंट आसा, कोण सुपेरियर इन्फिरियर असो ना. प्रत्येकाक हांगा परिपूर्ण म्हणजे आपलें मत जें आसा तें मानपा खातीर तेका मांडपाक शकता तो आपलें मत. परिपूर्ण मत जें आसा तो आपलो मांडपाक शकता. आनी तेज्या खातीर आमी हे विशय जे आसा ते सगळे मुखार दवरता. आनी आमची ट्रान्सपरन्सी आसा. म्हणजे कितें, आमी खंयचोच जो मनीस आसा ताका आमी कन्विन्स करपाक भोवना. आमी लोकांक एप्रोच करता, तूं आमकां जॉयन जा अशांतलें आमी अजून पर्यंत कोणाक सांगना. लास्ट टायम आमी उलयल्ले तेन्ना होच म्हाका मुद्दो दत्तान सुद्दां म्हटलेलो की आमी हांगा मेंबरशीप करना, हांगसर मेंबर्स किंवा तूं बाबा आमकां जॉयन जाय तूं आमकां अशा पद्दतीचें कांय ना. मागीर मेंबर्स ना किंवा सादारण संस्थांचें स्वरूप कशें आसता की तेजे मेंबर्स आसता, ते एकठांय येवन काम करता, तांकां मेंबर म्हणून हांगासर बॅज लावपाक मेळटा, कार्यक्रमांक बिल्ले लावन भोंवपाक मेळटा. तुमी सांगलें की अशा पद्दतीचें तुमचें कांय हें ना किंवा अशा पद्दतीचें संस्था स्वरूप तुमी ताका केन्ना दिवना. मागीर हेजे फाटलें हें कशें, मागीर ते कनेक्टेड कशें रावता तुमकां नवीन जे व्हॉलंटियर्स येतात ते? आमचे पळय आमी कितें करता, एक तरी आमी व्हॉलंटियर बेजीस आमी तेजी एंट्री आसता. म्हणजे कशी, जेका जर आमी कितें करता तें लोकां मुखार आसा. आनी जेन्ना आमी जो कोणी आमचे एप्रोच जाता ताका आमची सेवाचे बद्दल म्हायती दिता, आमचे कितें कितें काम करता सेक्शनान आमी म्हायती दिता. आनी तो जेन्ना येता तेन्ना आमी कितें करता, मेंबरशीप जॉयन बीन करना, ताका व्हॉलंटियर म्हण आमी तो जर स्वखुशीन येता, कारण आमी व्हॉलंटियर म्हणटा. सो तो जर स्वखुशीन जर येता जाल्यार आमी ताका सांगता की बाबा अशें अशें. आनी जें कितें जाता म्हणजे आतां आमी मेंबर म्हणून जें काम करता तितकी ऑपॉर्च्युनिटी आमी ताका दिता. जशें की आमचे ऑन स्टेज प्रोग्राम आसता, ऑफ स्टेज प्रोग्राम आसता, आमचे ऑन फिल्ड आसता. जी जबाबदारी ताका जाय ती व्हॉलंटियर्स ताका दिसता जाल्यार तो घेवंक शकता. आनी ही जर्नी जी आमची आसा तो व्हॉलंटियर म्हणून काम करता करता तेजे लक्षान येता की ही वेगळी संस्था आसा. कारण पळय हांगसर कशें आसा, हांगा जाणटो आसूं, नेणटो आसूं, बायल आसूं, दादले आसूं, व्हॉलंटियर म्हणून आमी सगळ्यांक वेलकम करता. कसलेच तरेचे रेस्ट्रिक्शन ना आमकां, वय ना किंवा तेजी जात ना किंवा तेजें प्रोफेशन ना, कांय ना. एक मात्र तेजें हें आसा तें म्हणटा लायक मायंडेड लोक, समविचारी लोक. म्हणजे समाजा खातीर कितें काम करपाक तुमी सोदता जाल्यार एक तरेचो वेगळो तरेचो प्लॅटफॉर्म आसा. हांगा सगळे तरेचे लोक आसा, म्हणजे हांगा सगळे तरेची वेवस्था आसा, एक्सपर्टीज आसा, हांगा मॅन पावर्स आसा तुजे कडेन,
हांगा इंटलेक्च्युअल लोक जे थोडे हे सांग पळय, म्हणजे यंगेस्ट कोण आसा, यंगेस्ट कितल्या वयाचो आसा किंवा ओल्डेस्ट कितलो वयाचो आसा? हा तशें जर पळोवपाक वचत जाल्यार यंगेस्टाचो यंगेस्ट म्हणून ल्हान भुरगे सुद्दां आमचे टी शर्ट घालून तुमकां दिसतले आणि जाणट्यातले जाणटे फूल केस पिकलेले जे 70 वयाचेर आशिल्ले ते सुद्दां तुमकां टी शर्ट घालून आमचे दिसतले. आणि तुम्ही म्हणजे वेगळ्या वेगळ्या एक्सपर्ट किंवा वेगळ्या वेगळ्या विशयान ज्यांनी अनेक काळ काम केला आणि त्या विशयान आमकां नक्कीच एक्सपर्ट म्हणपाक अशे व्यक्ती आसा. तशी जर थोडे प्रोफेशन किंवा उदाहरणां जर दिली जाल्यार? आतां तुमकां स्पेशलिटी सांगता की जशें हांवें तुमकां म्हटलें की आमी एनजीओ जो आसा आमचे विजन आनी मिशन केल्लें आसा आमी आणि आमचें टॅग लायन आसा जे हांवें म्हटलें टू हेल्प द पीपल टू हेल्प देमसेल्फ अँड टू रीच आउट द कॉमन पीपल विजन मिशन. त्याच बरोबर आमी कितें केल्लें आसा आमचे जे आसा आमचे जे विंग्स आसा विंग्स जे आमी विंग्स काडलेले आसा सोशल स्पोर्ट्स कल्चरल लिगल विंग्स मिडिया विंग्स वुमन एम्पावरमेंट. सो आमचे लिगल विंग्स जे आसा तितून आमचे प्रॅक्टिसींग लॉयर आसा आमचे हे आसा मेडिकल विंग्स आसा तितून आमचे डॉक्टर्स आसा एज्युकेशन विंग्सान आसा आमचे टिचर्स आसा सगळे प्रोफेशनाचे लोक आमचे कडेन वॉलंटरीली एसोसिएट जाल्ले आसा वॉलंटरीली व्हॉलंटियर आसा मेंबरूय आसा आणि ते विंग्साचे आमी इन्चार्ज केल्ले आसा आणि ते प्रत्येक विंग्स जे आसा ते विंग्सान आपापले जी रुपरेशा आसा त्या प्रमाणे ते आपापलो प्रोग्राम ठरयता आणि ते प्रोग्राम कशे ठरयता आमी फिल्डार काम करता जेन्ना त्या एरियेन ज्या लोकांक कितें जाय तांकां बाबा एक आमचो ऑब्जर्वेशन आसाच त्याच बरोबर ते करता आसतना तांकां कितें जाय जशें की आत्तां आमी तुम्ही जर पळयशा आधार कार्ड कॅम्प आमचे फोंडा तालुक्यान ऑलमोस्ट 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे जाल्ले आसा. आतां रिसेंटली आमचो परत भोमा आसा 3 नोव्हेंबर ते 8 नोव्हेंबर. कितें जाता आमी थंय स्कीम अवेरनेस प्रोग्राम करपाक गेल्ले भुरग्यां खातीर ट्रेनिंग सेशन करपाक गेल्ले थंय आमकां लक्षान आयलें की सिनियर सिटीजन कार्ड करता करता लोकांनी म्हणलें की हांगा आधार कार्डाचो विशय आसा. आधार कार्डाचो विशय असो आसा की आधार कार्ड जर तुजें ना जाल्यार तुजी बाकीचे फुडें वचपाक मेळना. सो तेजे खातीर तुमी कितें करपाक शकता. सो आमी डायरेक्टली म्हणलें की आमी कॅम्प लायता आणि तुम्ही जर आतां पळयच्यात आमी सावयवेऱ्या कॅम्प लायलो पिरवळा आमी केरी पिरवळा कॅम्प लायलो आमी कुणय कॅम्प लायलो तेजे नंतर आमी बेतोड्या कॅम्प लायलो आणि इतको उत्स्फूर्त प्रतिसाद म्हणजे आमी सावयवेऱ्या पयर आतां रिसेंटली केलो तर 311 लोकांचे आधार कार्डाचो विशय सुटावो लागलो. तेजे नंतर लोक आमचे कडेन मागपाक लागले की आमकां हे जाय ते त्या प्रमाणे आमी मुखार वयता आणि आत्ता पर्यंत पळयत जाल्यार खुबशे लोक बरे बरे एप्रोच जाता सेशनाय आमी वेगळी वेगळी घेता म्हणजे हेल्थ रिलेटेड आसूं एज्युकेशन रिलेटेड आसूं मेडिकल रिलेटेड आसूं वॉट एवर कितें आसा ते. सो जेन्ना तुम्ही काम करपाचो विचार करता तेन्ना कशें डिसायड करता म्हणजे तुम्ही जेन्ना मिटिंगेक बसता तेन्ना चित्ता की आमी अमूक काम करतले की तुम्ही आज म्हणलें की वेगळे वेगळे विंग्स तुम्ही केल्या की ते विंग्स डिसायड करता की लोक तुमकां अप्रोच करता की तुम्ही आयडेंटिफाय करता की बाबा ना सध्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन किंवा ह्या वाड्यार ह्या गांवांत अमक्या अमक्या गजालीचो अभाव आसा आणि हांगा गरज आसा म्हणजे कशें डिसायड करता तुम्ही काम खंयचें करपाचें. एक तरी आमचो कॅलेंडर इयर आसा जो आमी 3 गजाली नमूद केल्ले आसा. एक भुरग्यां खातीर करप म्हणजे नेण्ट्या खातीर निसर्गा खातीर काम करप आणि जाणट्या खातीर म्हणजे बाकीची संस्था सगळ्यो गजाली करता जाल्यार आमी फक्त फोकस्ड आसा ह्या 3 हेजेर प्रायमरी फोकस दिता. म्हणजे आमी 12 जानेवारी स्वामी विवेकानंद जयंती मनयता बरें व्हडलें जावपाचें वर्सूट 365 डेज 24/7 आमी काम करता. 5 जून हो आसा जो एनवायरमेंट डे आमी सेलिब्रेट करता आणि ते करता आसतना आमी स्कूल कॉलेजीस हायर सेकंडरी ते अवेरनेस कॅम्प्स प्लांटेशन हे एवरी इयर चालू आसता. तशेंच आमी 1 ऑक्टोबर आमी सिनियर सिटीजन डे सेलिब्रेट करता. रिसेंटली आमी सावयवेरें गेलो हेजे पयलीं दुर्बाट गेल्लो. सो ह्यो 3 गजाली लागलेल्योच आसा. हे आमी कशें ठरयता की आतां आमचे फोंडा तालुक्याचेर 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची कमिटी आसा आणि वर्सभराच्यो आमी एक्टिविटीज काडटा म्हणजे फायनान्शियल इयर आमचे कितें आसा वर्साचे एक्टिविटीज आसता कितें कितें करपाच्यो. सो तितून आमी कितें करता की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची कमिटी आसा तेंचे कडेन आमी प्रपोजल मागता की तुमच्या वाठारांत तुमकां कितें कितें जाय. नॉर्मल आमच्यो लागलेल्योच आसाच. सो प्रत्येक आमच्या मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी मागल्यो आतां पिरवळा रिसेंटली खूब जाणांनी मागलेले आसा त्या प्रमाणे आमी त्यो गजाली करपाक वयता आणि त्यो गजाली त्या वाठारांत पावता जाल्यार थंयच्यान आमकां आनी इनपूट्स येता ते देवस्थान आसतले कारण आमचे कशें आसा स्पेशलिटी आमी फक्त सेवात म्हणून आमचे एनजीओ काम करता ना आमी सगळ्यांक एसोसिएट करता म्हणजे क्लब्स आसतली सेल्फ हेल्प ग्रुप आसतली देवस्थानां आसतली किंवा आनी खंयचे एनजीओज आसतले अशें सगळ्यांक एसोसिएट करता आणि ते एसोसिएट करता आमचे एक कार्यक्रम थंय लागता म्हणल्यार ते आमकां आनी कितें तरी सांगता सो ते आमी कंटिन्यू जायत वयता आमच्यो. खंयचो आनी मेमोरेबल. तर हो आसलो आयचो एपिसोड. कसो आसलो एपिसोड आवडलो न्ही. आयचो एपिसोड कसो आसलो हें आमकां नक्कीच कळया. त्या भायर तुमचे कितें सजेशन्स आनी कमेंट्स आसा ते कमेंट सेक्शनान छापून दिया. आयच्या एपिसोडात आमी पळयलें की मच्छिंद्र शिरोडकर आनी तांच्या वांगड्यांक सेवा ही संस्था सुरू करपाक प्रेरणा खंयच्यान मेळ्ळी
आणि तांची ही संस्था सुरू करपा फाटले उद्देश कितें आशिल्लो. मच्छिंद्र शिरोडकर हांच्या वांगडा केल्ल्या पॉडकास्टाचो हो आयचो पयलोच भाग आसा. फुडलो भाग आमी रोखडोच प्रसारीत करता. त्या खातीर चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी नोटिफिकेशन बेल आयकॉन दामून दवरात. फुडल्या एपिसोडात आमी जाणून घेवया की सेवा ह्या संस्थे मार्फत मच्छिंद्र शिरोडकर आणि ताचे वांगडी समाजान कसली वेगवेगळ्या प्रकारची कामां करतात. परत मेळया फुडल्या एपिसोडात. तो मेरेन काळजी घेयात. देव बरें करूं.